जमीन घेनासतना ताजेर प्रोजेक्ट कसो एप्रूव जावंक शकता? नोबडी इन हिज सेन माइंड विल एवर एप्रूव अ प्रोजेक्ट इन समबडी एल्सीज प्रॉपर्टी. जें कितें सिलेक्ट कमिटीन जाता तें भायर उलोवप नासता. हें दीस इज थंब रूल. ताजे खातीर आमी जें कितें उलयल्या तें हॅज बीन इन डिफेन्स ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन टू प्रिजर्व डेमोक्रेसी इन गोवा एंड टू सी दॅट देर इज नो मोर फर्दर अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट इन द स्टेट. जें अनप्लॅन्ड डेव्हलपमेंट चलता आनी फुडें इन्वेस्टमेंटाच्या नांवान आनी खंयची इबाड जावची न्ही हें आमी ह्या डायरेक्शनान आमी उलयल्या. इशू आहा तो दोंगराचेर येदो व्हडलो प्रोजेक्ट कसो येतलो हो एक प्रश्न पडटा. केन्ना केन्ना अशें आहा की दोंगराचेर तूं दोंगर कापनासतना पावता, तूं फाटल्यानल्यान पावता, म्हळ्यार फाटल्यानल्यान खंयच्यान तरी येता आनी दोंगरार प्रोजेक्ट बांदता. ताका एक दुसरे भशेन पळोवंक जाता कित्याक एक्सेस इज फ्रॉम समवेर एल्स. हांगा तांकां तसो एक्सेस ना कित्याक तांचे फाटल्यान नेवी आहा. सो तांकां दोंगर कापूनच वयर वचचें पडटा. आतां दोंगर कापून जर ते वयर वतले जाल्यार तो तेदो ब्रॉड ना प्रोजेक्ट. सो तूं दोंगर असो व्हर्टिकली जर कापलो जाल्यार तो पडटलो. सायडीन लोकांची घरां आसात. हो एक तांचो लोकांचो लोकल पब्लिकाचो एप्रिहेन्शन. दुसरें इश्यू म्हणटा कितें ताजें की थंय थोडी जमीन भुतानी कडेन आहा, थोडी जमीन अशे 2 लॉट 4-4 हजार, एक वालीस म्हणटा फॅमिली कडेन आहा आनी एक नायक म्हणटा फॅमिली कडेन आहा आनी एक तिसऱ्या मनशा कडेन आहा जो तांचे कडेन बरो आहा भुतानी कडेन. हे 2 मनीस जे आहा तांचे कडेन जमीन ते ओपोज्ड आहा. तांची जमीन अजून विकती ताणें घेवंक ना आनी विकती घेवंक ना जावन पसून ताजेर प्रोजेक्ट एप्रूव जाल्लो आहा. हें म्हाका ताणें लोकांनी येवन सांगलां. आनी ताजे बरोबर आदली आमदार आशिल्ली बाय एलिना साल्दाना. सो अशे रिस्पॉन्सिबल लोक ते सांगपी. आतां जमीन घेनासतना ताजेर प्रोजेक्ट कसो एप्रूव जावंक शकता? फॉरगेट दुसरे सगळे इश्यू एनवायरमेंट, हिल कटींग हें तें सगळें सोडया आमी. ओन्ली लिगॅलिटी उलोवया. लिगॅलिटीन जर उलयले जाल्यार जमीन म्हजे कडेन नाच जाल्यार हांव ताजेर प्रोजेक्ट कसो पास करतलो? आनी जर प्रोजेक्ट पास जालो जाल्यार तो कसो जालो? हो एक व्हडलो प्रश्न. आनी ताजे खातीर दीस बिकम्स अ बीग इरेग्युलरिटी. इट बिकम्स लायक अ फ्रॉड. सो म्हाका दिसता टेक्निकली जी जमीन तांच्या हातान ना ते जमनीचेर तुज्यान प्रोजेक्ट एप्रूव करूंक जायना. आनी जर कोणें एप्रूव करपाक ट्राय केला जाल्यार तें एक फ्रॉड जाता आनी ताजेर एक्शन घेवची पडटा. सरकारान दाखोवंक जाय की गोंयांत वचून सरकार म्हणटी वस्त आसा म्हणून आनी कायदे म्हणटे आसात म्हणून. म्हजी जमीन तूं एप्रुवलाक घालूंक शकना, तशी तुजी जमीन हांव एप्रुवल घालूंक शकना अनलेस आय बाय दॅट लँड. सो विदाउट बायींग दॅट लँड इफ दे पुट अ proposal for a project there, then it is a shocking thing, which is what the people are saying and needs to be invested responsible. First thing is, if there is an approval given in a project, for a project in an area which is not owned by the project proponent, then that permission has to be immediately rescinded. Whoever may be responsible, that's another story. Let us first talk about if an illegality has been done. We have to set it straight. We have to immediately take action to show that this is a responsive government. See, they have made, I think, a application to the chief town planner with this regard. I think they should make an application to the minister concerned, the town planning minister, and point this out, because nobody in his sane mind will ever approve a project in somebody else's property. तांचे भितरलें इंटरनल जें कितें आहा ताजेर म्हाका उलोवपाचें ना, कित्याक ते फायनली एकूच पार्टीन आहा आनी एकूच सरकारान. आमी पॉयंट आवट करप आसता एक ओपोजिशन लेजिस्लेटर म्हणून आमी पॉयंट आवट करपाक जाय जर चूक जालें जाल्यार. आतां हांव तुमकां सांगता बेस्ड ऑन वॉट, बेस्ड ऑन द रिप्रेझेंटेशन दॅट आय हॅव रिसीव्ड फ्रॉम सम पीपल. I told them you go and give this to the chief town planner. आता तशेंच तांणी म्हाका दिसता मंत्र्याकूय दिवपाक जाय आनी सांगूंक जाय की खंयचेच जो मनीस सारको तकलेन आहा कोणूच मनीस दुसऱ्याच्या जमनीचेर एप्रुवल घेवंक शकना. विदाउट यू ओनिंग द लँड हाव कॅन यू टेक परमिशन ऑन